नमस्कार. आयच्या घाटबेट कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. अत्यंत म्हत्वाचो आनी मोलादीक असो आयचो विशय घेवन आमी तुमचे मुखार आयल्या. उदकाची जतनाय. आयज निसर्गान आमकां इतलें उदक दिल्लें आसा, पूण आमी जर तें सांबाळना जाल्यार आमच्या फुडल्या पिळगेक खूब त्रास जातलो. तर ह्या उदकाची जतनाय कितली गरजेची आसा. शेताक म्हणा, मनशाक म्हणा, उदक ना, एक दीस येना जाल्यार आमच्या घरांनी आमचेर कितलो आकांत येता. आनी हो पावस हवामाना खातीर खूब बिगाड जाल्लो आसा. आनी ह्या सगळ्या हाजेर मात करून आमचें सरकार एक आव्हानात्मक भुमिका घेवन ताजेर काम करता. ते कितें काम करता, कशें काम करतात, लोकांक उपकाराक जाय, लोकां पर्यंत तें उदक पावपाक जाय. आमच्यो इंडस्ट्री आसा किंवा मनशाक आमच्या गोंयकारांक त्रास जावचो न्ही म्हणूनच ह्या कार्यावळीन आयज आमी तुमच्या मुखार घेवन आयिल्ले आसात WRD मिनिस्टर मानेस्त श्री सुभाषजी शिरोडकर. हे जायते वर्सां राजकारण आसा. जवळ जवळ म्हाका दिसता 45 वर्सां 8 टर्म ते निवळून आयल्या. आनी तांची खासियत एक आसा, जें खातें तांचे कडेन आसा ताका योग्य न्याय दिवप आनी गोंयकारांक ताजो फायदो जावप. तर जाणून घेवया आयच्या कार्यावळीन की गोंय सरकारान तांच्या खात्यान उदकाच्या जतनाये खातीर कितें केल्लें आसा. नमस्कार. नमस्कार. कार्यावळीन तुमकां येवकार. धन्यवाद. अत्यंत मोलादीक हो विशय आसा जो तुमकांय खबर आसा, ताजे खातीर तुमी काम करतात. उदक हें आमी म्हणटा निसर्गान दिलां, पण तें जपप, ताजी राखण करप हें एकटें सरकाराचेंच काम न्हय, तर जनता, सरकार हांणी सगळीं मेळूनच राखूंक जाय. जाल्यार ह्या खात्या तर्फे तुमचो मोलादीक भुमिका कितें आसा हाजे खातीर? हो विशय जो आसा पळय न्ही, अत्यंत म्हत्वाचो विशय. आनीक ह्या विशया संबंदी लोकां भितर, जनमानसां भितर खूब मोठ्या प्रमाणांत माहिती, ज्ञान हें वचपाक जाय. उदाहरणार्थ उदक पयलीं सद्याक मनशाक जाय तें म्हटल्यार बरें आरोग्य सांबाळपाक, बरें नितळ उदक मेळप. हांव केन्ना केन्ना वाचतां की 1 लिटर उदकाची बाटली ही सादारणशे 500 रुपया, 1000 रुपया, 5000 रुपया सुद्दां विकत घेतली वता. अमुकच क्वॉलिटीचें उदक, अमुकच झऱ्याचें उदक, अमुकच क्वॉलिटीचें उदक अशे पद्दतीन घेतलें वता. पूण सोड, आमी हांगसर बारीक आमचो समाज जो आसा, बहुजन समाज जो आसा, लोक जे आसात गोंयकार, हांकां सगळ्यांक बरे पद्दतीन उदक दिवपा संबंदी आमी तजवीज करपाक जाय. आनीक जशें पयर जालां, म्हणजे पयर मे म्हयन्यांत आनी जून म्हयन्यांत, जुनाच्या जवळ जवळ 21-22 तारखेक पावस आयला. म्हणजे जो पावस मदीं येतालो मे म्हयन्याक बीन तसो येवं ना. आनी म्हणूनच एक वेगळो आखांत जो आसा पळय न्ही, तो लोकांचेर येता. बाबा उदक आसतलें की ना, मेळटलें की ना वगैरे. आमी ह्या वेळार कितले वेळा सांगलें की डॅमा भितर आमचे कडेन कमीत कमी 1 म्हयन्याचें उदक आसा. हें हांवें 15 जूनाक सुद्दां सांगलें, पूण लोक मानपाक तयार आसनात. भंय दिसता मातशें. आनी म्हणून आमी जें कितें प्लॅनिंग फाटल्या 3 वर्सांक 4 वर्सांक करीताले, चड करून 23तल्यान आनी 24तल्यान, त्या अनुसार म्हाका हांव एक गॅरंटी दिवंक शकता की रॉ वॉटर जें आसा पळय न्ही, ज्याचो सांबाळ म्हज्या डिपार्टमेंटान करपाक जाय. कसलेय प्रकारचें रॉ वॉटर जें आसा पळय न्ही, म्हणजे तळ्यांतलें उदक, बांयचें उदक, किंवा तुजें झऱ्याचें उदक, व्हाळांतलें उदक, न्हंयचें उदक, हें सगळें सांबाळपाचें काम कशें बरे पद्दतीन सांबाळटा हें सांबाळपाचें काम म्हज्या डिपार्टमेंटान करपाक जाय. म्हजे कडेन जवळ जवळ 250 सुमार इंजिनियर आसात. आनी हे इंजिनियरांच्या सहाय्यान हांव तुमकां सांगता, फाटल्या जवळ जवळ 3 ते 4 वर्सांक आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत काम केल्लें आसा. उदाहरणार्थ जेन्ना हांवें डिपार्टमेंटान ताबो घेतलो, जबाबदारी घेतली, लक्षांत आयलें की आमचे कडेन 375 बंधारे आसात. आनीक स्कोप आसा हे बंधारे वाडोवपाक आनी उदकाची साठवण करपाक. सो 24 आनी 25 मेळून आमी सादारणशे 90 सुमार बंधारे बांदले. आनी 10 ते 15 बंधाऱ्यांचे टेंडर्स बी हांवें नीती काडिल्ले आसात. पूण आमकां मूळ स्तोत्र जो आसा उदक, म्हणजे जें मूळ येता आनी तें येवन मागीर आमी साठयतात, सो ताचें संवर्धन करप. आतां तुमी म्हटलें की तळयो किंवा बांद, आमी पाणवठे हाचो तुमी म्हटलें की, पण हें सुद्दां कशें तुमी म्हणजे रजिस्टर करतात, लोकांनी तुमकां सांगप, हाचें पुनर्वसन करून जास्तीत जास्त हातून उदक दवरप, हें कशें करतात? न्ही, लक्षांत घेयात,
की आमकां 2024 आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांणी सांगलें की प्रत्येक जिल्ल्या भितर 50 तळीं तुमी तांची पुनर्वसन करात, परत ती स्थापीत करात. आनी त्या अनुसार आमी आमच्या गोंया भितर 2 डिस्ट्रिक्ट नॉर्थ आनी सावथ आमी दोनी कडेन जवळ जवळ 100च्या वयर तळीं जीं आसा पळय न्ही, बारीक मोठी तळीं ही सगळीं सुदारीत केलीं. आनीक ताजो फायदो जो आसा पळय न्ही, म्हणजे उदकाची वाड वाडोवपाक, स्टोरेज वाडोवपाक हो नक्कीच जातलो. एक वटच्यान आमी बंधारे जे म्हणटा पळय न्ही ते 100 सुमार बंधारे घेतले. दुसरे वटच्यान तळयो जे आसा पळय न्ही ते तळयो सुदारीत केल्यो. तिसरें म्हटल्यार आमकां झरे जे आसा पळय न्ही, ज्या जाग्यार शक्य आसा थंय आमी झरे आसा ते झरे बांदून घेतले. म्हणजे थंय सादारणशी तळी बांदप आनी तो झरो सांबाळप. तर हे पद्दतीन वॉटर बॉडीज आसा पळय न्ही ताजें मॅपींग केलां. जितले म्हणून गोंयभर वॉटर बॉडीज आसा ते सगळे वॉटर बॉडींचें मॅपींग केल्लें आसा. आनीक मतदारसंघ वायज म्हणजे गेल्या वर्सा म्हाका याद जाता की हांवें आमच्या 40 मतदारसंघात प्रत्येक आमदारा कडेन उदकाचे बॉडीज जे आसा पळय न्ही, म्हणजे स्थानां जी आसा पळय न्ही ताजें लिस्ट आनी अल्बम करून दिल्लो आसा. आनी ऑफकोर्स ते आमच्या डिपार्टमेंटाकय प्रिजर्व केल्लें आसा. एकंदरीत उदक जें आसा पळय न्ही ताका आमी जल ही जीवन म्हणटात. त्यामुळे तें मोठ्ठे प्रमाणात सांबाळप आनी ताजी नाशाडी जावपाक जायना. म्हणजे आयच्या चर्चेच्या निमित्यान एक लोकांक आव्हान, आज जरी भरपूर पावस आमकां पडटा, म्हणजे फाटल्या 8 दिसां भरपूर पावस पडला आनी मुखार एखादी 15 दीस म्हयनोभर पावस खूब पडटलो, पूण ताजो अर्थ असो न्ही की आमी उदकाची नाशाडी करप. जात तितकें उदक हें सांबाळून दवरपाक पळोवपाक जाय. पावस 22 हेका पर्यंत पडलो ना, जून पर्यंत. तेन्ना हांवें रोखडीच इमिजिएटली आमची अधिकाऱ्यांची मिटींग घेतली आनी सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन दिलें की बंधाऱ्याची फळीं बी जी आसा पळय न्ही ती सगळी रेडी दवरात. कित्याक उदकाचें म्हणजे पावसाचें वातावरण अशेंच जर आसलें जर जायत मातसो पडपाचो जाल्यार आमी फळीं जे प्लँक्स आसा पळय न्ही ती घालून, दारां आसा ती लावन आमी उदक जें आसा पळय तें सांठोवपाक करपाक जाय. पूण एकंदरीत आमी लक्षांत घेवपाक जाय, आमच्यो न्हंय जरी आसल्यो, आमची म्हादय न्हंय आसा, मांडवी जी आमची जिवा भावाची म्हटल्यार जाता, आमची जुवारी न्हंय आसा, आमची तळपणे न्हंय आसा, पूण ह्या सगळे न्हंयक जें गोंयांक उदक मेळटा तें सगळें उदक हें पावसाचें उदक. न्हंय फक्त आमकांच, इवन कोकणाक जे न्हंय आसात त्या न्हंयके बी उदक हें पावसाचें. आनी त्या बरोबर कर्नाटकांत सुद्दां कोकण बेल्ट जो आसा पळय त्या वटेच्यान त्या बेल्टाक सुद्दां सगळें उदक हें पावसाचेंच उदक आसता, त्या न्हंयक येता. आतां इतलो पावस पडटा म्हणजे सगळ्यान चड गोंयान म्हाका दिसता नंबर 2 अशें म्हणटात बरोबर, पावस पडटा. पण तो न्हू काही कारणांनी आमी पळयतात की कमी जाला. शहरीकरण आसुनी, लोकसंख्या वाडल्या, कन्स्ट्रक्शनां वाडल्यात, ही वेगवेगळी जायती. हवामानान बदल जाला, लोकय पोल्युटेड करतात. अशें न्ही की सरकाराकूच आमी दोश धरपाक जाय अशें ना, पोल्युशनय आसा. हें एक तुमच्या मुखार आव्हान आसा. ह्या आव्हानाक धरून फुडल्या पिळयेक उदक जाय जाल्यार तुमी कितें पावलां उखल्ल्यात? खंयच्याय व्हाळांतल्यान उदक बेश्टें व्हांवून गेलें जर जायत, इवन न्हंयचें उदक जर बेश्टें व्हांवून गेलें म्हाका आवडना. बरोबर. फाटल्या 3 ते 4 वर्सां इवन ताजे पयलीं उदका म्हाका खूब आवड आशिल्ली तशी. कारण उदक हें मिशन हें नांवान हांव भावनेन काम करता. ही भावना घेवन उदक सांबाळप, उदकाची वाड करप हें मिशन घेवन काम करप. तर खंयचेय न्हंयचें उदक बेश्टें व्हांवून गेलें जाल्यार, आनी म्हणून मागीर आमी काही ठिकाणी बंधारे, मोठे बंधारे जाका आमी बॅरेज म्हणटात. बंधारो हो मिडियम सायज आसता, तर ताजे पेक्षा मातसो मोठो जो बांदतात तो आमी ताका बॅरेज म्हणटात. उदाहरणार्थ आमी आतां साळ गांवांत, बिचोलीच्या साळ गांवांत आमी बॅरेज बांदतात जवळ जवळ 5 आनी 1 4 9 गेटींची. पयलीं थंय बंधारो आशिल्लो, पूण बंधारो जवळ जो आशिल्लो पळय बारीक बारीक हांचो आशिल्लो आनी ते मुळे उदक सामकें ब्लॉक जातालें, झाडां येवन लागतालीं, उदक ब्लॉक जातालें. आतां पळय ब्लॉक जातालें म्हणजे उदक कमी उरतालें. आतां हे आमी जे गेट्स केल्यात, मोठे गेट्स, ऑटोमॅटीक गेट्स केल्यात, त्या गेट्सींतल्यान आमकां 25 लाख तुगेलें हें क्युबीक मिटर जे आमी पयलीं सादारणशें 10 ते 12 लाख दवरताले, आतां तें 25 ते मायज तितलें उदक थंय उरतलें. तशेंच मागीर आमी कुशावती आसा पळय न्ही, कुशावती न्हंय, ज्या न्हंयचें उदक आमी फक्त मे म्हयन्याच्या 15 दीस काडटाले, बाकीचें वर्सभर तें उदक व्हांवून वतालें. ताजेर जेन्ना म्हजे नजरेक तें आयलें, अरे हांगसर हें न्हंयचें उदक वता पोंच्यान, पुलाच्या पोंच्यान, तेन्ना हांवें म्हटलें की कुशावतीचेर हें जावपाक जाय अशें म्हणून, म्हणजे प्रोजेक्ट जावपाक जाय अशें म्हणून. तातूंतल्यान आमकां 60 ml उदक आमी वेर्णा हाडूंक शकतले आनी वेर्णाच्यान आमी वास्को दिवंक शकतले. अशे पद्दतीन भरीव हांव तुमकां सांगता की भरीव अशे कार्यक्रम जे आसा पळय न्ही, आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे दोगांचें सहकार्य. कारण तांणी जर पयशे दिवं नाशिल्ले जाल्यार हे प्रोजेक्ट हांव घेवंक शकचे नाशिल्लो आनी इतकी उदकाची साठवण जी आसा पळय न्ही ती करूंक शकचे नाशिल्लो. हांव तुमकां सांगता
आतां आमकां आयचे घडयेक गोंयांत 900 MLD उदक लागता पिवपाक. पूण हेंच जर आमी सामकें रेगुलर दिवपाक गेलो जर जायत जाल्यार आमकां जवळ जवळ 1200 ते 1500 MLD उदक लागतलें. बरोबर काही ठिकाणी म्हणजे 24 वर उदक दितलें जाल्यार. बरोबर आनी इतलें उदक जें आसा पळय न्ही तें म्हज्यान आतां दिवपाक जाता. पण तितली साठवण जाता. साठवण आमी केल्ली आसा म्हटल्यार आतां किंवा करूंक शकता, दर वर्सा करूंक शकतले. कारण उदकाची साठवण ती दर वर्सा provision करची पडटा. हय. पूण जातलें अशें की आमचे सुभाष फळदेसाय जे आसा म्हणजे कलीग मिनिस्टर, तांणी आनीक ट्रिटमेंट प्लांट खूब वाडोवपाक जाय. आनी म्हाका खात्री आसा की ज्या पद्दतीन तांणी काम हातीन घेतिल्लें आसा तेन्ना ट्रिटमेंट प्लांट सुद्दां लोकांक उदक दिवपाक, पिवपाचें उदक दिवपाक हे करतले अशें म्हणून. बरोबर. म्हणजे तुमचे कडेन आसा साठवणीचें काम, करेक्ट. तांचे कडेन आसा सप्लाय करपाचें बरोबर, काम. बरोबर. सो हे दोन्ही एकठांय जायत जाल्यार फुडार आनीकूय बरो जातलो. सो आतां आमी अशें म्हणटात की शेतकाऱ्यांक उदक जाय. सो शेतकरी आसा, बागायती आसा, हांकां उदक जाय आनी हांच्या बांयो आसुनी किंवा तांचे कडेन कितें आसा जाल्यार तें साठोवपा खातीर किंवा तें उदक जमीन अशी ओलसर रावपाक तांणी कितें करप? एक गजाल म्हटल्यार कशें की न्हंयचें उदक जर चड आसलें जाल्यार ऑटोमॅटिकली शेतकाऱ्यांक उदकाची कमी केन्ना जावची ना. आनी म्हणून ह्या गजालीचेर आमी पयलीं भर दिला की जाता तितलें न्हंयक आमी उदक साठोवपाक जाय. उदाहरणांत आमचे आतां 70 वयरच्यान धारबांदोडा ह्या 2 तालुक्यांतल्यान आमी जवळ जवळ 50 वयर बंधारे बांदिल्ले आसात. आनी हे सगळें बंधाऱ्यांचें उदक जें आसा पळय न्ही हें शेतकाऱ्यां खातीर बेजिकली वापरलें वता. आमच्या हेवरच्यान ओपा खांडेपार जें आसा पळय न्ही तें उदक चड करून पिवपाक वापरलें वता. पूण 70चें उदक जें आसा पळय न्ही तें शेतकाऱ्यां खातीर, तशेंच सांग्या जें उदक आसा सालावलीचें हेंय उदक शेतकाऱ्यां खातीर वापरलें वता. आनी तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार ह्या उदकाचें बरोबर मोजमाप घेवन हें जावचें, वापर जावचो. आनी अशें म्हणून सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां मॉडर्नायजेशन ऑफ अंजुना डॅम, मॉडर्नायजेशन ऑफ अंजुना डॅम म्हटल्यार कितें, पायपलायन बदलपाची, ओपन हाफ रावंड पायप आसा ती बदलपाची किंवा ओल्ड स्ट्रक्चर तें सगळें बदलपाचें. ताजे खातीर आमकां जवळ जवळ 300 कोटी सँक्शन केल्ले आसात. आनी तें जातकीर हांव तुमकां सांगता की अंजुना डॅमा भितर सादारणशें 2 म्हयन्याचें उदक भितर उरतलें. म्हणजे मे म्हयन्याक, हांव ताजे पयलीं म्हणना, मे म्हयन्याक अंजुना डॅमा भितर कमीत कमी म्हयनो ते 2 म्हयन्याचें उदक उरतलें. त्या शिवाय मागीर हांवें आनी एक उपाय करपाक केला, तो म्हटल्यार आमचे सांखळे कॅनल जो आसा तिळारीचो, त्या कॅनल म्हणजे झांटीचें कॉलेज जें आसा त्या कॉलेजी कडल्यान कॅनलांतलें उदक आमी पडोवशें म्हणटा व्हरपाक करतात. पडोवशें म्हणटा व्हरपाक करतात, जेणे करून अंजुना डॅमाचें जी हें आसा म्हणजे कितें म्हणटा भर जो आसा पळय न्ही तो मातसो कमी जातलो, डिमांड जो आसा तो कमी जातलो. कारण हें उदक आमी थंय दिवंक शकतले पडोवशे हाका. आमकां जाय म्हणजे उदक हें आमकां जाय, पण कितेंय काम करपाक गेले की थंय आडवणूक जाता. सो हांवें जावपा फाटलें कारण कितें, म्हणजे कित्या खातीर आतां एक डॅमा खातीर तुमी कितेंय करूंक गेले जाल्यार पयलो विरोध जाता. ही मानसिकता कशी तयार जाली? एक्चुअली खरें म्हटल्यार लोकांनी समजुपाक जाय. बाकी खंयच्या प्रोजेक्टा संबंदी हांव समजूंक शकता की अडचण, विरोध केला, बंद केला वगैरे वगैरे, पण उदकाचें जें उदक आमकां आमच्या भावी पिढीक जाय, आमकांय आतां जाय आनी फुडाराक जाय. उदक म्हणना फुडें सगळी प्रगती, शेती बागायती ताजेर जाता, इंडस्ट्री सगळ्यो ताजेर चलतात, जीवन ताजेर जगता, मनजाती सगळ्यो ताजेर जगता, सगळो निसर्ग म्हणजे झाडां झुपां जीं आहा पळय न्ही तीं सगळीं उदकाचेर. म्हणजे शब्दाक आनी उतराक जेन्ना आमकां उदक जाय तेन्ना उदकाचे संबंदीचे प्रोजेक्ट्स आडोवपाचे संबंदी मानसिकता पळय न्ही ही दुर्दैवी मानसिकता, दुर्दैवी सामकी. पूण सोड, ताजेर सुद्दां उपाय कितें काडप म्हाका दिसता हें आमी सरकाराचें आमचें काम आसा. आनीक म्हाका तर म्हणून दिसता की अशें जे कितें प्रोजेक्ट 1-2 प्रोजेक्ट आमचे बंद करपाक केल्ले, पूण ताजेर दुसरो उपाय जो आसा पळय तो उपाय हांवें काडिल्लो आसा. आनी तो दुसरो उपाय काडून तें उदक जें आसा पळय न्ही हें उदक सांबाळपाचें. दर्याक वचप, लक्षांत घेयात ह्या पृथ्वीचेर जवळ जवळ 70% जमीन जी आसा ती उदकान भरिल्ली आसा. आमकां दर्याचें उदक जें आसा पळय न्ही म्हणजे 70% जमनीचेर तें आमकां वापरपाक मेळना. तें वापरपाक गेलें जर जाय जाल्यार आज एखादी 2-4 रुपयांनी 5 रुपयांनी आसा पळय न्ही तें आमकां 25 रुपयान 50 रुपयान लिटर घेवचें पडटलें. बरोबर. आनी म्हणून नैसर्गीक जें उदकाचो स्त्रोत आमकां मेळटा म्हणजे पावसाचें उदक मेळटा तें आमी जाता तितलें सांबाळपाक पळोवपाक जाय. मदीं अशें एक पेपरार वाचिल्लें की पयलीं अशें म्हणटाले की तुमचे कडल्यान बोरवेलाक परमिशन मेळटा,
पण मदीं अशें वाचलें की 50 ते 60 बोरवेल सील केल्यात. सो हो नक्की प्रकार कितें आनी बोरवेल मारप हें योग्य काय अयोग्य? सी मुख्यतः म्हटल्यार कितें जमनीच्या गर्भा भितर जें उदक आसा तें आमी जाता तितलें सांबाळपाक जाय. बरोबर. ग्रावंड लेवलाचेर बीन आनी इन डीप इन द सॉयल म्हणटा तशें जमनी भितर तें सांबाळपाक जाय. आतां ताका काडपाचें कितलें ताका अंत ना. बरोबर. प्रत्येकाक बोरवेल जाय आनी ताजे फाटल्यान दुसरें एक ल्हानशें गणीत आसा, आर्थीक गणीत आसा. तें म्हटल्यार कितें एकदां बोरवेल घेतली, बोरवेल मारली, लाख सवा लाख दिवन मागीर ताका लायफ लाँग तें उदक काडपाचें, पयशे फारीक करपाचे ना सरकाराक. बरोबर. पण हांव पयशे फारीक करपाचे, उदक विकती घेवप ह्या हाजेर ना. पूण जमनीच्या गर्भांतल्यान कितलें उदक काडप तें कितलें लिमीट आसा. एक घरगुती वापरा खातीर ओके फायन समजूं शकता, थोडेशें शेती खातीर समजूं शकता. पूण कमर्शियल यूज कन्स्ट्रक्शना खातीर तें टँकरांनी उदक काडप, टँकराच्या फाटल्यान टँकर हें बरोबर न्ही. आनी म्हणून हांवें गेल्या वर्सा पासून ताजेर बंधन घातलां. आज सुद्दां म्हजे कडेन जवळ जवळ 123 सुमार बोरवेलाची एप्लिकेशन आसात. आनी हांव सारको पर्सनली ताजे विरुद्ध की चड हें कनेक्शन दिवपाक बोरवेलाचें परमिशन दिवपाक जायना. ज्या जाग्यार शक्य आसा थंय सगळ्या लोकांनी ओपन आमचें टॅप वॉटर घेवचें. आमच्यो बांयो आशिल्ल्यो अजुनूय काही वाठारांत बांयो सांबाळून वापरतात. पण अश्यो ज्यांच्यो बांयो आसात तांच्यो पुनर्जीवीत करप त्यो म्हणजे काही हें जालें. सगळ्यो बांयो तुमी कितें हें दितात? सगळ्यो बांयो साफ सफाई करपाक तांकां म्हजे कडल्यान बीन म्हणजे आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान बीन आनी आमच्या शेती खात्या कडल्यान पयशे मेळूंक शकतात. आमी सादारणशे 50,000 रुपया पर्यंत दितात. बांय जर साफ सफाई निवळ बी सगळी करून घेतली जाल्यार सादारणशे 50,000 रुपया पर्यंत दितात. आनीक नवीन मारतलो जर जायत बांय ओपन बोरवेल न्ही ओपन जाल्यार ताजे खातीर बीन आमचे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आनी आमचे डिपार्टमेंट पयशे दिता. सादारणशे 1,00,000-2 लाख पर्यंत दिता. सो ताचे खातीर म्हणजे अशें ठरावीक उत्पन्न मर्यादा किंवा अशें कितें आसा काय इन जनरल सादारणशे 4-5 लाख पर्यंत उत्पन्न आसपाक जाय? तुम्ही स्वता ह्या खात्यान जे कार्य केलां ताचो हो नियाळ आसा सादारण. सो हें करता आसतना आमकां एक सांगात की आमची हांगासर धरणां कितलीं आसात, तातूंत सांठो वेवस्थीत जाता आनी ती फुडाराक न्ही. हांवें आतां एक गजाल म्हणजे कशें आसता अनुभवान लक्षांत येता. म्हणजे लक्षांत अशें आयलें की कुशावती न्हंयचें उदक बेश्टेंच वता. बरोबर. मिराबागचे हांगसरल्यान उदक बेश्टेंच वता, न्हंयक वता आनी दर्याक खारें जाता. दुसरें मागीर आमचें कुर्टी खांडेपार आसा पळय न्ही थंय तशें उदक म्हणजे थंय आमी बंदार बांदपाक घेतलो. लोकांनी थोडोसो विरोध केलो. आमी सीएमान मागीर काम बंद दवरया म्हटलें आसूं म्हटलें. पूण लक्षांत घेयात की हें उदक जें आसा पळय न्ही हें आमी सांठोवपाक जायच खंय तरी. आतां डॅमा कडल्यानच सादारणशे 500 ते 600 मिटराचेर जें उदक डॅमांतल्यान एखादी सिपेज जाता किंवा झऱ्याचें उदक आसता कारण तो न्हंयचो भाग तो ज्या जाग्यार आमी डॅम बांदला म्हणजे थंय न्हंय आसा म्हणजे त्यामुळे उदकाचो चडच्यान झराव आसात. आनी त्यामुळे जाता कितें की इवन 50 MLD 70 MLD 80 MLD सुद्दां उदक वता न्हंयच्यान सकयल वता. आनी सकयल लोक तेंगेल्या गांवांत गेले की थंय कांय करपाक दिनात. बंदारो बांदपाक कांय करपाक दिना. म्हणून आमी कितें केलां आतां डॅमा कडल्यान सादारणशे 500 मिटर ते 1 किलोमिटराचेर तें उदक लिफ्ट करपाचें आनी लागीं जर कॅनल आसलो तें कॅनलाक घालपाचें. समजा लागीं कॅनल ना जर जायत जाल्यार उदक तें परत डॅमा भितर रिचार्ज करपाचें. तशें करून आमी समजा एखादी एक डॅमांतल्यान समजा अशें धर की आमी एक 200 MLD उदक काडटात. तें 200 MLD उदक वतलेंच वापरपाक. पूण आमी 100 MLD हें जें उदक किंवा 70-80 MLD हें उदक जें वेस्ट जाता तें आमी जर डॅमा परत हाडलें जर जायत डॅमाची तितली लेवल उरतली. उदाहरणार्थ आतां कुशावती आसा पळय न्ही ताजो फायदो कितें आमकां वेर्ना उदक व्हरचें पडटालें आनीक तुजें वास्को उदक दिवचें पडटालें. हें उदक आमी सांग्या वयल्यान साळावली डॅमांतल्यान 70 MLD सोडटाले 70 ते 80 सुमार. जातालें कितें तें हांगा दवरले आमकां 40 मेळटालें. म्हणजे 30 MLD उदक हें वाटेर खराब जातालें जिरतालें आनी कितें जातालें अशें. आतां आमी कितें केलां कुशावतीचें उदक काडलें म्हणजे केप्यां बाजारांत सारकें आमकां साळावलीचें उदक सोडपाक गरज ना आतां. म्हणटकीर साळावली डॅमा भितर डेली हें 70 MLD उदक आनी 70 तें सारकें माप दिवन सोडनाशिल्लें. केन्ना 100 वतालें केन्ना 125 वतालें केन्ना 90 वतालें. हें आतां सगळें बंद केलें आमी. आतां बरोबर नोव्हेंबर जालो की शेतकाऱ्यांक पावसाक उदक लागता पिकावळी लागता. तर बरोबर नोव्हेंबराक आमी उदक सोडटलें पूण जाय तितलेंच. आनी थंय बी आमी तें उदक जें आसा पळय न्ही ज्या जाग्यार लागीं आसा थंय कॅनलांतल्यान उदक दितलें बारीक किंवा मोठ्या कॅनलांतल्यान. ज्या जाग्यार पयस आसा थंय आमी पंप बसयतले आनी पायपांतल्यान दितले.
म्हणजे उदक परत वेस्ट जावचें ना. बरोबर. अशें करून म्हजी विचार असो आसा की साळावलेच्या डॅमा भितर कमीत कमी 2 ते 3 म्हयन्याचे म्हणजे जून म्हयनो, जुलय म्हयनो, ऑगस्ट म्हयनो अशें 2 ते 3 म्हयन्याचें उदक पावपा सारको स्टॉक उरपाक जाय. तशेंच अंजुना डॅमा भितर म्हणजे अंदू पावस खूब फुडें गेला कारण मिर्ग बिर्ग आमचें कांय जावंक ना अंदू. ना ना दुसरें कशें आसा क्लायमेट जें आसा पळय न्ही हवामान ताचो कोण सांगूंक शकना. ना आणि हे फूल पूर्ण जगभर आसा म्हणजे भारतात सोडून जगानूच हे बरोबर. चल्लेलें आनी आसा. म्हणून तर आमी उदका संबंदी आमी कसलीच हें म्हणटात तशें कितें हयगय न हयगय करता. करपाक जायना. हय. सारको आनी शब्द तुमचो हयगय करपाक जायना सामकें आनी आनी मिसयूज जावपाक जायना. बरोबर बरोबर. सो हाचे खातीर म्हणजे लोकांक एक आव्हान करतना उदक वापरप कशें हें शाळांतल्यान बी जावपाक जाय. भुरग्यांक. उदाहरणार्थ आमी म्हज्या गांवांत अजून हें करून पूण करपाचो विचार आसा की 500 घरां भितर आमी सेन्सर टॅप बसोवपाक वयता. ते व्हडलो खर्च आसना सादारण 500 ते 1000 भितर तुमचो मेन नळ जो आसा पळय न्ही त्या नळाक सेन्सर बसयलो तर जाता. जशें हॉटेलांनी बी आसता. करेक्ट. हॉटेलांनी सेन्सर आसतात आनी त्यामुळे जितलें उदक जाय तितलेंच उदक येता. हां. परत समजा हात धुवपाक जाय जाल्यार परत मुखार हात व्हरना फुडें उदक येता. तर तशें अशें सेन्सर बी बसोवपाक थोडेशें काम जावपाक ताका व्हडलो खर्च येना. वेस्ट जायना उदक. वेस्ट जायना. आणि पायपलायनी ज्यो आसात म्हणजे खूप एकदां वेस्ट जातात रस्त्यार फुटून. सो अशे टायमार तो वेस्टेज म्हणजे ह्यो ओल्ड पायपलायनी त्यो बदलून ताजें कितें तुमी केलां? दुसरें म्हजो स्वताचो विचार हय. की जाता तितलें आमचें सगळें नॅटवर्क जें आसा पळय न्ही तें ऑटोमॅटीक जावपाक जाय. हांवें म्हज्या गांवांत तीन कडेन ऑटोमॅटीक केलां. त्यामुळे जितलें उदक जाय तितलेंच उदक वता. अच्छा. लोकांकय बी वता जनरल पब्लिकाकय बी वता. जितलें उदक जाय तितलेंच. हां. आनीक मागीर खंय ब्रेक डावन जालो कित्याक हय. ऑटोमॅटीक उदक जेन्ना वता पळय न्ही तें उदक कंट्रोल उरता. बरोबर. म्हणून अशे खुबश्यो गोश्टी आमी करपाक जाय. WRD डिपार्टमेंटांनी करपाक जाय. विशेश करून DWD म्हणजे ड्रिंकींग वॉटर डिपार्टमेंट तांणी करपाक जाय. तुमचे कडेन आतां ही 3 खातीं आसात तातूंत मेन हो. सो ह्या तेच बरोबर प्रोवेदोरिया आणि सहकार भारती कॉपरेटिव्ह सेक्टर तिनूय हातूंत तितलेच प्रमाणान काम जालां. WRDच्या आमी थोडक्यान आयकले तुमचे. उरलेले 2 हाजे विशीं जस्ट 2 मिनटां. खंयचोय विशय हांव जेन्ना घेता तो हांव सिरियसली घेता सामको. करेक्ट. असो लायटली तो केन्ना घेवपाक वचना. बरोबर. आनी त्यामुळे एकच झलक सांगता सहकार खात्यांतल्यान. सहकार खात्यांत आतां पर्यंत म्हणजे 2023-24 पर्यंत जवळ जवळ 10,000 लोकांची रिणां जी आसात तीं इन्स्टॉलमेंट भरनासतना आसात. आनीक 6,600 केसीस ह्यो कोर्टां आसात. जाका आमी अंडर 138 चेक बाउन्स म्हणटात. बरोबर. चेक बाउन्स आहा पळय न्ही ती जवळ जवळ 6,600 केसीस कोर्टांत चलतात. आनी त्या शिवाय मागीर तुगेली इन्क्वायरीज वगैरे वगैरे जे चलता पळय न्ही हय. जाका आमी एग्जिक्युशन म्हणटात त्यो बी केसीस जवळ जवळ आनी 4,000 सुमार आसात. म्हणजे 10,000 सुमार केसी आसात. हांवें एक निर्णय घेतलो 2025 आनी सगळ्यो क्रेडीट बँक ज्यो आसात पळय न्ही जवळ जवळ 400 सुमार आसात. त्या सगळ्या मॅनेजरांक आनी तांच्या मंडळांक एक अपील केलें की तुमगेलें लोन तुमी जें दितात तें लोन तुमी रेगुलरली परत रिकवरी करपाक जाय. बरोबर. ती जबाबदारी तुमची. बरोबर. म्हयन्यांतल्यान ताका 2 किंवा 3 सुद्दां फोन केल्यार कोता येता पूण तागेलो तो म्हयन्याचो हप्तो येवपाक जाय जेणे करून ताजें पेंडींग उरपाक जायना. कारण पेंडींग उरलें की मागीर उरता. न्ही मागीर ते कितें करतात एक ज्या जाग्यार 10,000 फारीक करपाचे थंय 1 लाख फारीक करपाचो. तुगेलो 4 हप्ते किंवा 5 हप्ते किंवा 6 हप्ते आनी ते मागीर ताका जायत ना जमत ना. आनी म्हणून ती 10,000 केसी पयलीं आसात. हांव त्योय बी सॉर्ट आवट करपाक ट्राय करता म्हणजे जाता तितले म्हणजे सगळ्या अधिकाऱ्यां बरोबर घेवन. पूण एक म्हत्वाची गजाल आमी एचीव केल्या ती म्हटल्यार आनी दॅट इज ओन्ली इन गोवा. गोंयच्याच राज्यांत तें घडलां आनी तें म्हटल्यार 2025 जानेवारीच्यान आतां पर्यंत म्हणजे 12 आनी 6 18 म्हयने आमी जवळ जवळ 22,000 लोकांनी कर्ज घेतलां वेगळ्या वेगळ्या बँकांतल्यान. आनी तातूंतल्यान NPA म्हणजे नॉन परफॉर्मिंग अकावंट आसा पळय न्ही ते फक्त 208. ओके. फक्त 208. तेय बीन ऑगस्टाच्या 14 तारखे पर्यंत हांव ते सादारण 50चे हाडपाक पळयतलो. ऑफकोर्स ह्या खातीर मंडळाचे मेंबर्स जे आहा पळय न्ही चेअरमॅन वगैरे वगैरे आनी मॅनेजर्स ते तांचें सहकार्य मेळिल्लें आसा आनी म्हणून तर हें एचीव जाल्लें आसा. म्हणजे 2025 जानेवारीच्यान हें अशेंच बरोबर पद्दतीन चल्लें जर जायत जाल्यार रिकवरी म्हणून कोर्टांत केस वचपाची म्हणून हें सहसा जावचें ना. आणि तो घोटाळो म्हणून जावचो ना. एक्झॅक्टली तुम्ही बरोबर शब्द वापरला जो पब्लिका भितर खूब प्रचलीत आसा. घोटाळो ह्या बँके घोटाळो त्या बँके घोटाळो हें जावचें ना. हय.
सर प्रयोदर या संबंधी आमचे कडेन जवळ जवळ 400 सुमार लोक आम्ही दवरू शकतात. ऑर्फन्स किंवा जाणटी Senior लोक, citizen. सिनियर वगैरे वगैरे आमचे कडेन सद्याक आतां सादारणशे 280 सुमार लोक आसात. आनी एक दोन इमारती आमी नवीन बांदल्यात, तातूंत भितर आतां नवीन लोकांची भरती करून घेतल्या. उदाहरणार्थ मडगांवच्या ओल्ड एज होम जे आसा पळय न्ही, तातूंत भितर सादारणशे 100 सुमार लोक घेवपाक मेळटात. आनी सामको बरो राजवाडसो बांदला. माननीय मुख्यमंत्र्यान मदत केली, पयशांचो आदार दिलो आनी म्हणून बरो राजवाड सारकोसो अशें तें ओल्ड हावस जाल्लें आसा. बरोबर. सर तुम्ही मुद्दम आज इतल्या म्हणजे गडबडीन येवन वेळ काढून हांगासर आयले आणि उदक मेन म्हणजे जीवन म्हणटा, जल ही जीवन. आणि माननीय पंतप्रधान मोदीजी उदक साठवणूक, वृक्षारोपण हाजेर भर दिता किंवा तुम्ही म्हणटा आर्थीकूय मदत दिता. गोंय सरकारचे आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांचोय सहकार्य आसा. हे सगळे करून तुम्ही फुडें सरून करतात, पण वता वता लोकांनी कितें करप अशें तुमकां दिसता? उदक सांबाळून वापरप. आमचे पंतप्रधानान सुद्दां आमकां एक सगळे देशाक स्लोगन दिल्लें आसा, वेर एवर इट रेन्स तें सांबाळात म्हणून. सांबाळ. ज्या जाग्यार पावस पडटा त्या जाग्यार तो सांबाळून दवरात. एक थेंब सुद्दां पावसाचो सांबाळून दवरप, अशे प्रकारचे एक आव्हान म्हणटा तशें तांणी सादारणशे 3 वर्सां पयलीं आमी केल्लें आसा. तर म्हाका म्हणजे आमच्या गोंयच्या लोकांक असो विनंती आसा की गाडये धुवपा खातीर किंवा तुगेल्या झाडांक उदक भरपूर घालपाक, म्हणजे कितें 4 वरांचेर पायप सोडलें आनी तें दुसरें सकाळ फुडें 8 बंद केलें, इतली झाडांक उदकाची गरज आसना. आनी त्यामुळे अशे पद्दतीन उदकाचो दुरुपयोग करचो न्ही आनी उदक जें आसा तें सांबाळून वापरचें. कितलेंय जरी उदक ज्यादा आसलें आनी कितलोय जरी पावस पडलो जाल्यार उदक जें आसा पळय तें सांबाळून वापरचें. म्हाका याद जाता म्हज्या भुरगेपणांत आमकां नळ नाशिल्लो, घरा कडेन नळ नाशिल्लो, शिरोड्या नळच येवं नाशिल्लो. आनी तेन्ना म्हजी भुरगेपण हांव जाणा की बॅरल दवरताले, त्या बॅरलान बरें उदक भरतालें आनी तें उदक आमी न्हांवपाक वापरताले. आनी आय टेल यू दॅट इज द प्युअरेस्ट फॉर्म ऑफ वॉटर. पावसाचें उदक जें पडटा आनी तें वयले वयर जें आमी धरतात तें इतलें प्युअर उदक आसा, तें तुमचें पायपांतलें उदक येता ताजे पेक्षा तें प्युअर आसता. नॅचरल उदक, सामकें नॅचरल उदक न्ही. सर आमी फुडले पिळगे खातीर किंवा आजकाल आमच्या जिविताची कोणाकूच काळजी ना, म्हणजे उरना, फाल्यां कितें जातलें खबर ना, पण आमी इन्वेस्टमेंट करतात फुडल्या खातीर. तेच उदकाची आमी अशें म्हणटात न्ही, थेंबे थेंबे तळे सायडचे. सो हें उदक अशेंच राखून दवरतले हे तुमी सांगला. दर्शकां कडेन मागता तुम्ही हांगा आयले, ह्या कार्यावळीन बरी माहिती दिली. न्हंयची सगळ्यांनी काळजी घेवपाक जाय, न्हंय सांबाळपाक जाय, प्रदूषित करची न्ही. न्हंयचे बरोबरच न्हंयचे जे बारीक शिरो आसात म्हणजे जाका आमी व्हाळ म्हणटात, ह्या व्हाळां भितर कितेंच उडोवचें न्ही. तुम्ही कितें कार्य केलां आतां पर्यंत आनी ताजो गोंयकारांक कसो फायदो जातलो हाचे बद्दल आमकां सांगलें. आमच्या दर्शकांनी तें मुजरत आयकून घेवन हें आव्हान पेलचें, प्रदूषण करचें न्ही, न्हंय सांबाळचें किंवा उदक सांबाळचें. तुमकां खरेंच दूरदर्शनच्या वतीन देव बरें करूं. नमस्कार.